दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सण जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुझ्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो. जेजू हें स्नान घेवन मनुष्य कुळाचे सोडवणे खातीर
40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देंवसार ताका नाडीत आसलो. आमा पातक्यांनी करया प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक जेजू कतावेन देवाची शेळी आमच्या पातकां पासत प्राजीत करता आनी देंवसाराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंकू आमकां शिकयता. पांत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे बोव भगेवंत अंकुआर मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्रत्म ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान सोलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिळसिता.
जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळील येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगले करूंक सांगता. मोरयेच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारबाऱ्यांक उंची वायन दिता. हे आजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. सूर्योस आपले नेसाण कशे आसले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये. काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले आजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली. तर तुजी ससा यात्रेकार मागतेल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगारोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे रास परगडता आनी पातकेजींनी बदलूंक उलो दिता. सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें.
सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटले आणि पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रगत वारवून देवाच्या मोगाचे एक नवे आणि सस्नीक करार स्थापन केले. अशें जेजू ते आमकां मेळटा सोडवून आमच्या पातकाचे बॉक्साने. संद्र आपल्या पांयातळा आसलेले भोव भाग्यवंत ओंकार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरून आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की
संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक साथ दिव. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या खुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेंच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परजाळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिकची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्विकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगारोन पाय. 5वो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरेस्त करता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव वचचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांचे जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाकच आमकां दिलो.
आनी येवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगता. मोरये आमच्या येवकारिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या बावर्ताच्या बापा अब्राहमान इजाकाक दैर दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक दैर दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते.
आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकुवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर. सम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. सम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोळतामची कर. देवा पवित्रज्ञा, काकोळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकोळतामची कर. भाग्यवंती मरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासून विनाती कर. देव कुरपेचे माये. आमा पासून विनाती कर. पोव नितळी माये. आमा पासून विनाती कर. गतनातले माये. आमा पासून विनाती कर. आपुट माये. आमा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आमा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासून विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आमा पासून विनाती कर. पोषणी अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. दयाळी अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासून विनाती कर. सन्मायाच्या सिंहासना. आमा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आमा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आमा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आमा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आमा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आमा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा. आमा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा. आमा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आमा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आमा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आमा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आमा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे. आमा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सर्गीन घेतले रान्ये. आमा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकुळतामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला.
भगवंत अंकुआर मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आता आमी देवाचे उतार ऐकूया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 1-5 आणि 10. त्या वेळार शिस जेजू सरशेन येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राजांत सक्टावरनी वडकोन. तोवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मोन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिकचे नात. जो कोण आपणाक सकलतो कर्ण ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ कळनासतना पळयतात. देवाचें उतार हें. राखण बडवे आमच्या हर एकल्याचे विशेष राखणे. देवाचे स्पिरीट ते कळनासतना आमकां राखतात आनी सांबाळतात. निमाणे एक दीस आमी सर्गराजान तांचे बरी जायसर आनी देवा बापाक रूप पळयता पर्यंत ह्या संवसारांत आमकां भोव मोगाच्यांक तो एक आंज म्हणटाव. अशें म्हळ्यार आंजा थंयसर बरेपण आटापून आसा. असले इश्ट सदां आमचे संगी आसून आमकां आपायांतले राखतात, जागवण दितात आनी सांबाळतात. हर एकल्या थंय असल्या बरेपणाक आंज म्हणयेत. राखण बडव्याचे फेस्त आमी आज संभ्रमतना ह्या संवसारी जिणेंत आमी हेरांक राखण बडवो जावची जबाबदारी आसा. कश्टांत आनी गरजेंत आशिल्ल्यांक मजत दिवंक, वायट वाटेर चलतल्यांक बऱ्या वाटेन परतूंक, भुरगीं अस्कत आशिल्ल्यांक मार्गदर्शन करूंक आमी राखण बडवे जावंक देवाचो आदार मागया. बाळोक जेजूक नव्यान. मोगाळा जेजू, तूं ससनीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमचे गतीन चियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडा गूण कर्ण तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तो मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाते कर्ण आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेनेन आमी तुजे सरशेन येताव. आमच्यो गरजो उसान सांगताव. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागताव. ए भाग्यवान जेजू बाळका, आमा मनशा सांगाता जियेवन वावरून आनी मरोन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच बोगलाय आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसांवांनी बरो आनी तुका पातयेनेन उलो मारलेल्या सक्टांक दयेन आयक. बो उद्दार बाळोक जेजू, दिंब्यांनी सरपडोन आमी तुका अर्गां दिताव. तुवें आमचेर वतल्या बेसांवां खातीर तुजी काकूळट सदांच वर्णितल्याव. तुमचो आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पासारतल्याव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. प्रार्थया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडे आनी तुमकां उक्ते जातले. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान करनेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कन सदांच तुका महिमा दिशे कर. ये सोम्या, तुज्या नांवाचे भें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुनयादेर आशिल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुज्या भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय कर. कित्याक तुजे दैवीक जाणवयेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्ले सर म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदार आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे जावन काडी नाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुजे भाग्यवंत माये मरिये मारिफात
आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुज्या लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. राखण बडव्याक मागणे. ए म्हज्या राखण बडव्या, देवाच्या पवित्र रसना दीस रात म्हजे संगी रावन रक्षण करतेल्या काळजांत हांव तुका प्रणाम पटयता. हांव तुका पळोवंक शकना, हांव तुका आपडूंक शकना, पूण तूं म्हाका पळयताय, म्हजो मोग करताय, म्हज्या सांगाता हर एक घडी खरो इश्ट जावन रावताय. हर एक दीस म्हजी जतन घेताय, म्हजो हात धरून चलयताय, सक्कड पांयांतले म्हाका निवारताय, पिडेच्या घसांतलो म्हाका सुटयताय, अवचित मरणांतलो म्हाका राखताय आनी म्हज्या अंतस्करणाक जागोवन देवाची कुशी कितें म्हणलें कळयताय. देवान म्हाका ह्या संवसारांत रचून तुजे अधीन दिला. म्हजी जतन घेवची आनी म्हाका सांबाळून व्हरची व्हड जबाबदारी तुका आसा. त्या देखून हे सर्गा वयल्या आंजा देंवसाराच्या सर्व ताळण्यांतलो म्हाका निवार, संवसाराच्या कोट्या बुलावण्यांतलो म्हाका पयस दवर. हांवें पातकाच्या घसांत सांपडोंक वा कश्टा आनवारांक बली जावंक केदींच सोडिनाका. म्हाका सदांच देवाची कुशी करूंक शिकय आनी सर्गार व्हरून पावय. तुजी ससाई केदींच हांव विसरूंचो ना. तुजो उपकार हांवें कितलो पावुडल्यारी पावसो ना. ह्या संवसारांत सदांच तुजे संगाता रावोंक हांव आशेतां. म्हजें संवसारी जिवीत आखेर जाताना म्हाका सर्गार व्हरून पावय आनी तुजे संगाता निरंतरी देवाचें आराधन करचें भाग लाभय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां संगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता, दिसान दीस तुका हो गोळसिता,
तर तू माई पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचेर तर तू माई पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचेर ये मोरये तुझे नांवोर नितांव दिसान दीस तुका होगोळ सितांव ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका उलो मारतांव पातयेन आमी लागीं सरतांव सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक माये म्हूण तुका उलो मारतांव पातयेन आमी लागीं सरतांव ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी